विसवा उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो। गोंयकार आनी मायग्रंट अशी वादाची कीट चिमला पेटली। ताचे फाटोफाट बिगर गोंयकारा कडेन वाद जाल्या उपरांत पुलीस कागाळ करपाची दुसरी घडणूक पेडण्यां घडल्या। गरजेच्या कागदपत्रां बगर संघटनेत नोंदणी करपाचो यत्न एका बिगर गोंयकारान केलो। त्या उपरांत वाद उप्रासलो। कोफुजा जाल्ल्यान पेडणे ट्रक असोसिएशनान थेट पुलिशेंत कागाळ केली। पळयात पुराय खबर। संघटनेच्या वांगडी सांगतात ते प्रमाण राठोड नावाचो एक बिगर गोंयकार ट्रक नोंदणी करपाक पेडणे ट्रक मालक संघटने कडेन गेलो। नोंदणी करपाक गरजेची कागदपत्रां नात अशें संघटनेचे नदरेक येयलें। त्या उपरांत सुरू जालें कोफुसांव। संघटनेच्या वांगड्यांनी रोखडीच थळाव्या पुलीस स्टेशनांत वचून कागाळ केली। तेतून आमी कितें आसा एक मेंबर्स व्हेरिफिकेशन करतात, जे न्यू रजिस्ट्रेशन कोण करपाक येतात तेंचें व्हेरिफिकेशन करतात। आनी जर ते आमच्या क्रायटेरियन जर बसता जाल्यार तेका आमी आमचो आयडेंटिफिकेशन दिता आनी तेका एक्सेप्ट करता। असोच एक कोण तरी रातोड म्हणून येयलो, जो परप्रांतीय नॉन गोवन तो, आनी तेणी एक आपले पेपर इनवर्ट केल्लेले आमकां, सो तेजें व्हेरिफिकेशन जाल्लें आनी आयज तेचेर आमी एक शिक्कामोर्तब केल्लो की हेका लोगो आयडेंटिफिकेशन दिवपाचें ना, लोगो दिवपाचो ना म्हणून। आनी तो आयज येयल्लो, तेका सांगपा खातीर आमी ऑफिसान भितर आपयलो। जाल्यार तेका जेन्ना सांगलें की बाबा तूं आमच्या क्रायटेरियनान बसना, आमचो क्रायटेरिया एज पर बायलॉज कितें आसा तो आमी फॉलो करता, तेतून तूं बसना, सो तुका आमी लोगो दिना म्हणून सांगलें। जाल्यार त्या उतराचेर तेणी बुरश्यो गाळी सोंपपाक लागलो। तुमी कितें करता तें आपूण पळयतलो, तुमी गोंयकार व्हडले जाले, हे जाले ते जाले, आनी सगळें कितें कितें उलोवपाक लागलो। आनी इतली बुरशी भाशा वापरतालो की ती म्हाका म्हणजे आमी तर ती घेवच शकना तोंडान, कारण तुमी तेंचे लिडरूच पळयल्यात। काल हेड ऑन कार्यक्रमान ते उलयता आसतना तो स्वता थंय गाळी घेवन उलयतालो, म्हणजे घातले म्हणून। प्लस तो शंकर नायक म्हणून कोण तरी मेरशेचो, कारण हे तेंचेच लोक, हेंकां डिसन्सी ना। हे आयज हांगा गोंयकारांचें गोंयकारपण हिसकावन घेवपाक येयल्यात। आनी आयज जर आमकां गोंयकारांक जर आमचें गोंयकारपण जर राखतलो जाल्यार ह्या सगळ्या मायग्रंट्सांक आमकां परत धाडचें पडटलें। हेंच्या खातीर गव्हर्मेंटान ठोस पावलां उचलचीं पडटलीं। आमच्या गोंयकारांच्यो जमनी हेंच्यांनी बळकायल्यो। सगळ्यो गव्हर्मेंट लँड कितें आसलें, पयलीं गव्हर्मेंट लँड कम्युनिदाद लँड म्हणटा आमचे गोंयकार अशे कोण थंय एनक्रोच करपाक वचनासले। ह्या लोकांनी आमच्यो जमनी बळकायल्यो। हे लोक आमचे सगळे वेवसाय हेंच्यांनी काबीज केल्ले आसात। आयज आमचे ट्रान्सपोर्ट बिजनेस सगळो तेंच्यांनी बळकायलेलो आसा। हे लेबर म्हणून येयले, लेबराचे कॉन्ट्रॅक्टर जाले, सुपरवायझर जाले, हेंच्यांनी सगळे आयज ट्रान्सपोर्ट बिजनेसान एनक्रोचमेंट करून दवरलेली आसा आनी सगळे इल्लिगली काम करतात। गोंयकार आमचो आयज पर्यंत तुमकां खबर आसतली सुशेगाद गोंयकार म्हणून आयज आजून पर्यंत आमचें चलता, कित्याक आमी सुशेगाद आहा। कोण हांगा भायल्यान येयला काम करता असो म्हणटा पाड पड करो रे आमचो। आयज हें करून हे न्हू आमच्या तकलेर खानार बसलो आनी कानान मुत्ता पळय तसली गत जाल्ली आसा आयज आमची। सो हेंकां हाडले आमीच। हेंकां आयज आनी कशें जालां, हांव जर एकटो येता कोण तरी जाल्यार तो आतां पयलो आपूण एकटो येता, आपल्या 2 भुरग्यांक घेवन येता, जाल्ली आसा धाकटुली, खंय तरी कोणा कडेन मागता जागो दियाय। आमी तेचेर कितें करता, आमी तेका जर आसूं पाड पड ल्हान भुरगीं आहा तेजेर दिवया जागो तेका रावानी म्हणून। त्या झोपडेन रावन तूं कितें करता, आपली जितली फॅमिली आसा सरावंडींग, मामाची आतां काका सगळे कोण आनी मामा गेले आनी कोण सगळ्यांक घेवन तो येता। त्या ज्या जाग्यार तो रावता थंय एक आपली बस्ती तयार करता, एक वाडो तयार करता। म्हणून आयज ते म्हणटात न्हू, आयज ते कितें म्हणटात, आयज आमी म्हणटा तुमचे आमदार जे कोण तांकां आमी निवडून हाडटा, तेंच्यांनी हें अशें करून एका वाडो तयार करता ते प्रत्येक थंय आनी आपली वोट बँक करता। सरकारान हेचेर खरोखर खूब जातीनिश्ठ लक्ष घालपाची गरज आसा, नाजाल्यार हे कशें आमकां हांगासर हें गोंय म्हणून रावचें ना अशें म्हाका दिसता। ती एग्रीमेंटाची गाडी तेजी ती म्हाका सांगता लोगो दी। हांवें म्हटलें लोगो जावचो ना, कित्याक ती एग्रीमेंटाची गाडी न्हू म्हटलें। म्हाका म्हणटा जाल्यार धमकी दा, आपूण खंय झगडटले। म्हटलें आमी हांगा झगडोंक येवंक ना म्हटलें, कित्याक तें कायदेशीर करया। हेजे वचून तुमी एग्जाम्पल गेल्यार आयज तो झगडून गेलो, बायल सुद्दां झगडो येता। म्हाका तरी हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता हांकां सगळ्यांक तेंच्या गांवांत रिटर्न धाडपाचें। आमचे आयज धंद्याचेर सारके मदीं येयलेले आहा ते।